आज आमी वॉर्ड नंबर 11 ह्या भागान आसा आनी ह्या वॉर्डान म्हाका दिसता आज एक काम आमी घेतलां, म्हणजे एका पायणी भितर तांचे पेवर्स, तांची ड्रेनेज इम्प्रूव करपाचें काम आमी घेतलां आनी हें काम खूब वर्सां पेंडींग आशिल्लें. हांव हांगा मुद्दम आमच्या आदरणीय मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांकां देव बरें करूं, कित्याक देव बरें करूं म्हणटा. जी बारीक बारीक कामां आशिल्लीं, पयलीं कॉन्सिलर्स करताले, पूण कॉन्सिलर्साक एक लिमिटेड फंड येता, म्हणजे तांकां येदो व्हडलो वॉर्ड सांबाळपाक म्हाका दिसता थोडो फार कठीण जाता आनी ती कामां खंय तरी उरतालीं. मागीर ते फुडल्या 5 वर्सांक जातालीं, मागीर कॉन्सिलराचेर दोश येतालो. ती कामां बारीक बारीक करपाक आमकां सरकारान सवलत दिली. आमचो सरकार, आमचो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार अंत्योदय तत्वाचेर काम करता, म्हणजे लास्ट मनशा पर्यंत सरकाराचे बेनिफीट पावचे, सरकाराच्यो स्किम्स पावच्यो, हाच्या खातीर सरकार काम करीत आसता. आनी त्या दृश्टीन म्हाका दिसता ही जी बारीक बारीक कामां आसा, आज तुमी पळयता ह्या पायणींतसून आमी ह्या घरा पर्यंत पावले, म्हणजे ह्या वाठारांतलें हांगचें हें लास्ट घर. सो प्रत्येक घरा घरा पर्यंत सरकाराचें काम पावप, सरकाराचें डेव्हलपमेंट पावप, हाज्या खातीर आमकां एमएलए लॅड फंड म्हूण आमकां दिल्लो आसा 2.5 कोटीचो. गेली 5 वर्सां हो फंड आमकां मेळटा आनी ताज्या खातीर ही बारीक बारीक कामां आमकां करपाक शकता. आनी कॉन्सिलराक जी जायना, तांच्या कॉर्डिनेशनान बाबा आमी बी थंय तांकां हेल्प करून ही उरिल्लीं कामां करता, जाणे करून सर्वांगीण विकास म्हणटा तो एक वॉर्डाचो, कॉन्स्टिट्युएन्सीचो, टोटल एरियाचो विकास जाता. नाजाल्यार खंय तरी हाजे पयलीं जायनाशिल्लो. ताज्या खातीर मुखेलमंत्र्याचें देव बरें करूं म्हणटा. हांगाच्या कॉन्सिलराचे नारायण बोरकर, ताणें बी हांगा खूब गरज केल्लो आसा हांगा पयलो आनी हो एडिशनली जातकूच म्हाका दिसता ह्या वाठारांतल्या सगळ्या लोकांक खूब बरें जातलें. पावसांत जो त्रास जातालो तो कमी जातलो. हाज्याय पयलीं हांगा तांचो टॉयलेटीचो इश्यू आशिल्लो, तो टॉयलेटीचो इश्यू आमी तांकां सेटल करून दिलो. आनी अशें बारीक बारीक जी कामां आसतात तीच खरी चड म्हत्वाची आसता, ती आमी करून दिली. म्हणून हांव तांचेय, म्हणजे तांचेय कॉपरेशन लागता, ते कॉपरेट करत आसता. हांचे खातीर देव बरें करूं म्हणटा. आनी ती आमचे आमदार करीत आसा. हांगा एक बरें दिसता पळोवपाक, कितें तूं सगळ्या लिडरांक घेवन वांगडा चलता. हेच्याहून इम्पॉर्टंट आनी कांयच ना. जेन्ना सगळ्या लिडरांक घेवन वांगडा चलता पळय, तो खरो लिडर. म्हाका जे आनी समजा सगळे जाण लिडर एक जाता पळय, डेव्हलपमेंट जावपाची चड चान्सीस आसा. आतां रोखडेच आमचें इलेक्शन सुद्दां आसतलें. त्या इलेक्शनान ज्या जाग्याचेर आमचो आमदार आसता पळय, तेजे कावन्सिलर समज येयलो जाल्यार त्या वॉर्डान चड कामां जावपाची शक्यता चड आसता. अजून पळयतलेच जे हांव वॉर्ड नंबर हांव कावन्सिलर इलेक्ट जाल्लो आसा आनी म्हाजो कलीग एमएलए समज म्हाजो तेजो हांव कावन्सिलर आसा जाल्यार म्हाज्या वॉर्डान डेव्हलपमेंट चड जाता. मागीर तुमच्या माध्यमांतून हांव सांगूंक सोदता, जे फाल्यां सकाळी समज इलेक्शन बी जालें जाल्यार जे एमएलए जे बॅकिंग करता पळय, तेच्याच फाटल्यान रावपाचें आनी ते वॉर्ड कावन्सिलर तेका धाडपाचो. आनी हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. एमएलए सराक, जे तुमी वास्को डेव्हलपमेंट जाता तें तुमी पळयलां. कितें कितें तरी पयलीं वास्को कशी आसलेलें आनी आतां कशी दिसता. रोड म्हणनाका, ते फुटपाथ, आतां फुटपाथीचें काम चालू आहा, तें डेव्हलपमेंट आतां जातलें. पावस सोंपता सोंपता म्हळ्यार आमचें तें कंप्लीट करून घेतलें. आनी तशेंच गार्डनाचें काम आहा, तें पेंडींग आहा, तें करतले आमचे सर. आनी तशें वास्कोन जें कितें आहा, तुमकां कितें प्रॉब्लेम आहा जाल्यार तुमी सहज सराच्या ऑफिसान येवन तुमी थंय मांडचें. तुमचें कितें गाराणें कितें आहा तुमी मांडपाची. आनी म्हाका रिक्वेस्ट करा सराक, मातशें थंय लक्ष दिवपाचें, सरांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करून दिवपाचे. Thank you. हांगा ते फुटपाथ इनॉग्रेशन जालें तेव्हा सर, आमच्या दाजी सराक व्हडलो thanks सांगता. ते 15 वर्स जाले, कितले जाणांक आमी सांगले की ते हे एक प्रॉब्लम आहा आमकां वाड्यार प्रॉब्लम, वाड्यार लोकांचे. ताका लागून हांव सराक thanks म्हणटा. कित्याक 15 वर्स कोण काम करूं ना, सरान करून दाखयलें. आनी बारीक जर कितें जर काम आसलें तर सरा कडेन गेले तर सरान केन्ना आमकां रिटर्न धाडूं ना, कशें बी करून तें काम करून दिता आमकां. हांव सराक thanks म्हणटा. Thank you. सगळ्यांत पयलू आमचो आमचो आमदार दाजी भाईचे हांव देव बरें कर म्हणटा. कित्याक म्हणल्यार 15 वर्सां जालीं, बांदा जिखोन येयल्या उपरांत मंदा गेले केरळ लोकांक. तेजे उपरांत मागीर कोणेच करुना. म्हणजे आतां हे धरून तीन टर्म जालो, पण फर्स्ट टायम आमचे ह्या वाड्यार दाजीबाईन इनोसंट घेवन आमचे हे पेवर्स म्हण आनी आनी कितें म्हण, प्लस ते इस्लामपुराचे ते कितें तरी रिटर्निंग वॉल, तो सगळो दाजीबाई करता. तेन्ना आमी सगळ्यांक पयलू दाजीबाईक मनासून thank you म्हणपाचें. आनी दुसरें म्हणल्यार, मेन म्हणल्यार आमी सगळे हिंदू, मुस्लीम, क्रिश्चन, सगळे जातीच्या लोकांनी मेळून ह्या फावटी आमी दाजीबाईक सपोर्ट करून जिखून हाडूं जाय. गेले गेल्या परस डबल टिबल वोटांनी वोटांनी जिखून हाडूं जाय, हें म्हाजें म्हणणें. हम तुम्हारे साथ है. दाजी भाई, आगे बढ़ो. हम तुम्हारे साथ है.